आदमी पार्टीचे गोय राज्य अध्यक्ष वाल्मिकी नाईक आणि आमदार इंजिनियर क्रूज सिल्वा हांनी हेर पार्टी फुडाऱ्यांवांगडा ओल्ड गोवा पोरणे गोय पुलीस ठाण्याक भेट दिली. कारापूर वाठारातल्या नागरिकांना पुलिसानं ताब्यात घेतिल्ल्या आड तांनी थंय तीव्र विरोध उक्तायलो आणि तांची रोखडीच सुटका करून तांकां न्याय्य वागणूक देवची अशी मागणी केली. आयज तें जायना. आयज आमचे मनीस तांकां जाय तशें कोत्ता, लोकांक जाय तशें कोन्ना. आयज हो इश्यू आज कारापूर चलता तो आतां कितले दीस जाले, मोर दॅन 70 days क्रॉस जाले, 75 days जाले. ते प्रोटेस्ट कोत्ताय पूण आयज पासून गव्हर्मेंट तेंचो आयकना, चोयना, कांयच करना. सो आयज ते फंक्शनाक गेल्ले पूण तांकां आयज डिटेन केले आनी हांगा हाडले. पूण आतां दादागिरी जाली गव्हर्मेंटाची. गव्हर्मेंट एक सायडीन तो लँड कन्वर्जन कोत्ता, FIR इन्क्रीज कोत्ता, जाय ते आख्खें गोंय इंकता. पूण गोंयकारांक जाय ते गोंयकारांक तो अरेस्ट कोत्ता आनी आयज तें डिटेन केलें आनी तेंची नांव मागता, कित्याक तेंचे केस घालपाक आनी तांकां भियोवपाक. सो म्हाका दिसना आतां इतले 75 days आमचे कारापूरचे बायलो दादले प्रोटेस्टाचेर हे गोव्हर्मेंटाक ते भिवपा नात आनी म्हाका दिसता हें कंटिन्यूअस उरतलें आनी आमचोय तांकां सदांच पयलीं सपोर्ट केलो. हेजे मुखार आमकां फूल सपोर्ट कारापूरच्या लोकांक आसतलो. तांकां थोड्या लोकांक जेन्ना ते वचून सोदले ते फंक्शनाक इन्विटेशन आहा काय म्हणून विचारले तेंकां कितले पासून सारकें आहा. पूण इन्विटेशन पब्लीक फंक्शन इन्विटेशन दिल्यार तेमी येवपाचें. सो गोंयकारांनी थिंगा एटेंड करप न्हू. सो नेक्स्ट टायम तेमी टिकेट काडून येवपा पडलें. टिकेट काड बायलांनी टिकेट दवरपाचें येवपाचें. आतां गव्हर्मेंट फंक्शन तांकां रायट आहा, कोणाकूच रायट आहा एटेंड करपाक. कित्याक थिंगा झगडीं करपाक गेलो ना न्हू, कोणाक अटॅक करपाक गेलो ना. आज इतलो व्हडलो दीस गोवा सेलिब्रेट करता जाल्यार तांकांय रायट आहा तें फंक्शन एटेंड करपाक. सरकार तांकां भिला म्हणून लोकांक भिला की सरकार तांकां भिरलो. आतां थंय इलेक्शनाय आहाय. आतां तो सरकार भिवून ह्या लोकांक भिवून प्रोटेस्ट तांकां तेंची युनिटी आहा ती फोडूंकूय सोदता आसतलो, तेंचे पेज हाडूंक सोदता, तेंचे केस घालूंक सोदता आसतलो. सो म्हाका दिसता कारापूरचो लोक ताका भितलो म्हणून. म्हाका दिसता ह्या भारतीय जनता पार्टी सरकाराक इतिहास खबर ना 18 जुनाक कितें जाल्लें तें. 18 जून 1946 डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आनी जुलियांव मेनेझीस हांणी मडगांवां पुर्तुगेजाच्या विरोधान एक प्रोटेस्ट करपा खातीर एक पब्लीक मिटींग करपाचो प्रयत्न केलो. तो पब्लीक मिटींग पुर्तुगेजांनी एलाव केलो ना आनी दोगांयकूय अरेस्ट केले. आज 18 जून 2026 तेंच जालां. कारापूरच्या लोकांनी ह्या सरकाराच्या विरोधान प्रोटेस्ट करपाचो प्रयत्न केलो आनी ह्या सरकारान पुर्तुगेजां भशेन तांकां अरेस्ट केल्लो आसा. सो हिस्ट्री इज रिपीटिंग इट सेल्फ आनी जशी पुर्तुगेजाची हिस्ट्री भारतीय जनता पार्टी रिपीट करता तशेंच तेन्नाच्या गोंयकाराच्या झुजारींची सुटके झुजारींची हिस्ट्री कारापूरचे लोक हांगा रिपीट करतले आनी सगळे गोंयचे लोक रिपीट करतले आनी आज नाल्यार फाल्यां ह्या भारतीय जनता पार्टी सरकाराक गोंयच्यान धांवडावन घालतले. सो हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, आज बाबडे ते फक्त आझाद मैदानार क्रांती दिसा फ्रिडम फायटरांक आपले ट्रिब्यूट्स दिवपाक येवपाचे आशिल्ले आनी आमकां सांगलां की आतां तांकां प्रिव्हेंटीव डिटेन्शन केलां म्हणून. प्रिव्हेंट वॉट? यू आर प्रिव्हेंटींग पीपल ऑफ गोवा फ्रॉम सेलिब्रेटींग गोवा रेव्होल्युशन डे. सो म्हाका दिसता हो सरकार सामको भियेल्लो आसा. दे आर स्केर्ड ऑफ द ट्रूथ एंड द ट्रूथ टू डिस्ट्रॉय गोवा एंड सप्रेस द रायट्स ऑफ गोवन्स. आनी हें सत्य सप्रेस करपा खातीर लिपोवपा खातीर आज हांकां पुलिसांनी उडयल्ल्या हांगा स्टेशनार उडयल्ल्या.